कुडचड्यार बाणसाय हांगा विंट बॅल घेवन वचपी ट्रक रस्त्या कुशीकच्या गटारांत रोमलो। कुडचड्यार पावसा पयलींची कामां अजून पुराय जाल्ली ना। कंत्राटदारांच्या बेस्तपणाक लागून ही कामां अर्दवट आसात आनी आतां पावस लागीं पाविल्ल्यान हाचे हात चलपाक लागल्यात अशी तिडक थळाव्या नागरिकांन उक्तायल्यात। सरकारान हांचेर लक्ष दिवन वायट घडणुको घडचे पयलीं हाचेर तोडगो काडचो अशी मागणी थळावे करपाक लागल्यात। आज तुम्ही पळयता ते आज हो ट्रक भितर गेल्लो आसा। हे भितर गेल्ले कारण हेका जबाबदार फक्त ते कॉन्ट्रॅक्टर। पण ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान बरोबर ही कामां केल्ली ना की हे पावसा पयलीं ही कामां करपाचें ही पावसान थोडी करपाक लागल्यात। आनी दुसरी म्हळ्यार हेंचेर जी माती जी खणल्या आनी माती जी घातल्या ती भितर ती उदक घालना ना मागीर कवरींग घातलें ना काय घालना तेंचे भितर बेश्टीच ही माती घालून ही पुरयल्ली आसा। आनी आतां हें जावचें आनी हें खूब जावचें आसा। हें एकूच न्हय कित्याक हे प्रत्येक कडेन जाल्लें आसा आनी आतां सद्या हे चेंबरूय भितर गेल्ले आसा, सगळे कडेन गेल्ले आसात। हे पयल्या पावसाळ्यो आसा जाल्यार फाल्यां फुडें पावस इतलो घडपाचो आसा आनी ह्या पावसान सगळे चेंबर लोक आतां कितले पडपाचे आनी मरपाचें सांगपाक शकना। कारण हे कॉन्ट्रॅक्टर ते बेसिसपणान काम करून गेले हांगा कित्याक हेचे पयलीं आमी खूब विडियो केल्ले आसा। तेंच्यांनी सांगलें तेन्ना ते आमकां वयले शाणपण सांगताले की बरें वेवस्थीत काम करा म्हूण सांगल्यार ते आमकां तोंडान शाणपण सांगताले। पूण आतां हे ते जबाबदार तेच आसा हेका। आनी ही आतां फुडें काम ही जी फुडें काम केल्ली आसा पळय ती अशीच भितर भितर आनी चेंबर वचपाचें आसात म्हणून तेजी पोजिशन आसा।